देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक. आयचो सिंपल टीप. जेन्ना आमी पुलाव करताय नाल्यार बिर्याणी करताय, एनीथींग लायक अ वन पॉट मील, आनी जेन्ना आमगे रायस आमी स्लोली कुक करून जेन्ना पळय ते फ्लफी जावपाक दवरतात, तेन्ना तुमी जे धांकणी जे पळय आहा तेजे भितर एक वेपर तयार जाता आनी ते वेपर वचोन कंडेन्स जाता आनी उदो जाता आनी ते मागीर उदो रायसा मदीं पोटा आनी मातशें सॉगी जावपाक चान्सीस आसताय. तेन्ना तूं एक आयडियर आहा, तुगेले लीड घे, धांकणें घेयाय आनी हे भाशेन तुमी रॅप करून तेंचेर दवरपाचें. चोय हांव चल सगळें तुगेलें उदो हें लुगोट एब्झॉर्ब कोता आनी भितर ड्रॉप्स बाय ड्रॉप्स पडना जा. वो तुमकां एक धाकलोसो टीप लायक जालें जाल्यार मातशें कमेंटां बरोवचें, व्हिडिओ शेअर करचो. विवा गोवा, विवा गोंयकार.